नमस्कार, हांव प्रणाली आनी तुमचें आमच्या चॅनलाचेर स्वागत आसा। आयज आमी करया गोंयचे पद्दतीन तिसऱ्याचे सुकें। तर यो सुरवात करुया। सगळ्यान पयलीं तिसऱ्यो बऱ्यो धुवन घेवपाक जाय। मागीर त्यो कल्लावन अश्यो दोन तेजे अर्दा करून घेवपाक जाय। हांवें त्यो बऱ्यो तिसऱ्यो धुल्ल्यो, कित्याक म्हळ्यार तांकां खूब रेंव आसता, सो त्यो बऱ्यो धुवपाक जाय आनी कल्लोवन तेंच्यो अश्यो दोन अर्दा करून घेतल्या पळय। आतां हेंकां आमी सायडीन काडून दवरया आनी फुडलो प्रोसेस पळोवया। पयलीं आमकां कायलीन इल्लें तेल तापत दवरचें पडटलें। तेल तापलें म्हणटकीर तितून हरवी मिरसांग घालया। हरवी मिरसांग हांव दोन उबी चिरून घेतल्या ती घालता। एक चमचो आले लसणाची पेस्ट घेतल्या ती घालता। आतां हें बरें भाजून घेवपाक जाय, बरें तळसून घेवपाक जाय। एक मोठो कांदो हांवें आडवो चिरून घेतलेलो तो घालता आनी तो बरो तळसून घेवपाक जाय, बरो भाजून घेवपाक जाय। जितलो वेळ कांदो तळशिता तितलो टेस्टूय बरें लागता। तातूंत मागीर आमी टमाट घालया। हांवें हांगा एक मोठो टमाट बारीक चिरून घेतला तो घालता। आतां तोवूय बरो तळसून घेवपाक जाय, बरो सॉफ्ट जावपाक जाय, कित्याक म्हणल्यार हरवो टमाट खावपाक बरो लागना, ताका लागून बरो सॉफ्ट जावपाक जाय तो। तातूंत मागीर अर्दो चमचो हळदीचो पिठो घालता, एक चमचो मिरसांगेचो पिठो, एक चमचो गरम मसाला आनी अर्दो चमचो मीठ घालून ते बरें अशें मिक्स करून घेवया। सगळो मसालो बरो मिक्स करपाक जाय, अशें मिक्स करून घेवया। मिक्स जालो काय भितर मागीर अर्द वाटी नाल्लाची सोय कांतून घेतल्या ती घालता। आतां ही चडूय भाजून घेवपाक जायना, मातशी भाजपाक जाय। चड भाजली काय बरी लागना, ताका लागून थोडीच भाजून घेवपाक जाय। सोय भाजून जाले म्हणटकीच आमी सायडीन दवरलेल्यो कल्लायल्ल्यो तिसऱ्यो कायलीन घालया। मागीर तातूंत 4 भिण्णाची सोलां घेतल्या ती घालता आनी ती बरी मिक्स करून घेवपाक जाय। मिक्स करता आसतना सवका मिक्स करपाक जाय, नाजाल्यार ते तिसऱ्याचें मांस आसा पळय तें पडटा। ताका लागून सवका अशें दळून घेवपाक जाय। तो मसालो बरो सगळ्या तिसऱ्यांक लागपाक जाय। तातूंत मागीर तिसऱ्यो शिजपा पुरती इल्लें उदक घालया। मागीर तातूंत बारीक चिरलेली ओली कोथमीर आनी चवी प्रमाणे मीठ घालून ते बरें सवका अशें मिक्स करून घेवया, बरें दळून घेवया। तें जालें म्हणटकीर तेजेर झांकणें बंद करून ते थोड्या वेळ खातीर शिजपाक दवरया। आतां पळोवया आमच्यो तिसऱ्यो शिजल्या काय ना त्यो। हो पळया बरो खतखतो आयला। आतां हें उदक आसा तें मात आटोवन घेवपाक जाय आनी सुकें करपाक जाय। ताका लागून झांकणें बंद करून आनी एकदां उदक बरें शिजोवन घेवया, बरें आटोवन घेवया। तर पळया आमच्यो तिसऱ्यो बऱ्यो शिजल्या, तिसऱ्याचो वासूय बरो सुटला आनी तेजें उदकूय बरें आटोवन घेतलां। हें पळया उदकूय बरें आटलां। गोंयचे पद्दतीन तिसऱ्याची ही सादी सोपी रेसिपी जी तुमकांय खूब आवडटली, तर तुमी नक्की ट्राय करा। रेसिपी आवडली जाल्यार लायक करा, शेअर करा, तशेंच आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा। परत मेळुया अशीच एक नवी रेसिपी घेऊन। तोपर्यंत खाया पिया आनी मजा करा। धन्यवाद।